देवाचें उतर ह्या नियाल माळांत सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. खोरीं क्रिस्तांवां जेजूची नीज पाटलादारां जावंक आयच्या शुभ वर्तमानांतलो कुड्डो मनीस आमकां आव्हान दिता. एक निजाचो क्रिस्तांव जेजूचेर नीज भावार्थ दवरून आपल्या जिवितांत येतलो येतल्या सगल्या आडकोळ्यांचेर जैत व्हरून जेजू जेजूशी पावता. कुड्डो मनीस आमकां उगडास कोत्ता की आमकां सगल्यांक देवाचे काकलुतीची गरज आसा आनी ताच्या कृपेन सगल्यो ज्यो वस्तू आमकां कुड्डे कोत्ता, थोंटे कोत्ता, आमी तांचेर जैत व्हरूंक शकता. जेजू आमचो मोग कोत्ता, आमची दास्ती ताका आसा देखून तो थांबता आनी आमचें रुडोन आयकता. ताचेरूच भावार्थान दवरून सगल्या आडकोळ्यांचेर आमी जैत व्हरून वावरुया. मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळो सोर पवित्र राव, खुशाल राव.